पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन। सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूंक तुमचे सोवे आसूं। मोगाळ बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा भाग्यवंत लॉरेंस हाची परब करता आनी त्याच बराबर असुमता सायबिणीच्या मानांक पांचवे नव्यान आमी समोर उमतांव। तर आमी सगळ्यांनी देवान आपल्या उदारपणान आमचे खातीर कितें केलां तें नियाळूंक आनी अदीक करून गोरजे वता थंय उदार जावंक ह्या मिसांत दांडो मोडो आनी पिसोळे रावतल्या वांगड्यां खातीर आनी आमचेच खातीर क्रीत भशेन मागुया। आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवा थंय आनी एकामेका थंय बोगसणें मागुया। हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता। मनान चिंतून तोळान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। हे पासत भाग्यवन सदांच अंकवार मारयेक सगळ्या दुगतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता। हांव सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं। आमेन। सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर। महिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवपाक आमी तुका नमस्कार करता। आमी तुका दिन वाजतांव तुज्या तोर वय बाबा पासत आमी तुका वाखणटांव। सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या स्पुता, सुमया देवा देवाचे शळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर। तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर। आमेन। प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया। जे सगळें आमी मागूंक सोदता ते वेळार ह्या मागण्या बाराबर बापाच्या हातांत घालुया।
बापा तुझ्या मोगाच्या उश्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेंस दुर्बळांचे सेवेंत विश्वाशी रावून आनी रक्तसाक्षांचो कश्ट मरण सोसून मोहिमेवन जावंक पावलो. ताचे मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमी मागतांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. भाग्यवंत पावलोन कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, जो थोडे वोंपता तो थोडे लुंवता आनी जो चड वोंपता तो चड लुंवता. आपणें दिवंक थारायलां तें जोण एकल्यान दिवचें. तोंड वांकणें करून वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय, कित्याक जो हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग कोत्ता. तर तुमकां सोगलीं देणे उपोद दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेळ्ळें म्हणटूच दोयाल कोरण्यो करूंक तुमकां ओगलें कितें आसतलें, कित्याक अशें बरयलोलें आसा. भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बलांक दिलें, ताचें प्रमाणीकपण सासणांक तोखता. जो वोंप्याक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार आमचो जबाब जावं दी. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी म्हणुया. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. जो कोण सोरेस्वराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितमेचेर बोलीस जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची संतोश सोदू जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. जो मनीस दया करून उश्णें दिता प्रमाणीकपणान तो आपल्यो धंदो चलयता. बरो मनीस कोदीच हालचो ना, ताचो उगडास तोखतलो नितेकाली. जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना, तो आपलें कालीज गोत दोत्ता, ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपल्या दुस्मानाचें कोट्टान जाल्लें पळोवन तो दादोशी जातलो. जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. सोदोल हातान तो दुबल्यांक बांटा, ताचें बरेपण तोखतलें सदांकाल. चोड आनी चोड मान ताका मेळतलो. जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Sorbes for us,
Sorvet sporat zui, sorvet sporat zui, zui, zui. Sumi munda, mozo patlau kota, to kalokan tzolzona. Puntaka astolo, jivitaco uzwar. Sorvet sporat zui, sorvet sporat zui, sorvet sporat zui, zui, zui. Sorvet sporat zui, sorvet sporat zui, sorvet sporat zui, zui, zui. Sorveshvor, tumchei sovyasuk. Tumchei sovyasuk. जिवाओ परमणे येशु ख्रिस्त शुभ वर्तमान येसून आपल्याशी सांग मोडले हांव तुमकां सोच सांगता गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता पूण मरोच जाल्यार जायतें पीक दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो फाटलाव करूंक जाय आनी जुंय हांव आसा तुंय म्हजो सेवकूय आसतलो कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकणी तुका ख्रिस्त मोगाळ बाबा भयणीनो देव आमचे थंय उदार आनी ह्याच उदारपणाक आनी मोगाक लागून तो आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिता हो तो देव बाबा भयणीनो आपल्या उदारपणान आमकां जिवीत दिता गोरदार दिता वावर धंदो दिता भलायकी दिता कुटूंब दिता इर्शिश्टी आमकां दिता आनीक दुसऱ्या उतरांनी सगळेंच तो आमकां दिता पवित्र पुस्तकांत आमी गेल्या जाल्यार भाग्योंत जाकोबाचे चिठींत पयल्या वेस्वरांत 17 अशीं उतरां आसात सगळें बरें देणे आनी सगळें सुपून दान वयर थावन येता आनी उसवळाच्या बापासून देंवता सगळें बरें देणे आनी सगळें सुपून दान वयर थावन येता आनी उजवळाच्या बापासून देंवता एवरी गूड गिफ्ट एंड एवरी परफेक्ट प्रेजेंट comes from heaven. It comes down from God, the creator of the heavenly lights. Sogle baba bunino devache ami bi devachins jivacha shivartamanant tisrya vesvarant 27 varint ashe melta devan dilya shivai kona kaich melona No one can have anything unless God gives it to him. No one can have anything unless God gives it to him. Baba bunino dev dita de tonar mari nastana ton pole nastana उपोट मोगान दिता आनी हाका लागून आमी दिवंक सोदता तेन्ना आमी बी उधार काडसान
अपुरबाईन दिवची गरज. तोंड वांकडे करून न्हय, दिवंक सुटना म्हण न्हय, पूण देवान तुका दिला तूंच दी. देवाच्या मनांक आनी ताच्याच संवसाराच्या व पोजेच्या बरेपणांक. आनी हेंच तें बाबा भणिनो आयच्या पयल्या वचपांत बागोन पावलो कोरिंथकारांक बरोवन दुसऱ्या आभेस्वरांत आमकां सांगता. हांस त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. आनी हाका लागून हें वाचप सांगता, तुवें दिवंक थारायलां तें अपुरबायेन मोगान उदार काळजान दी. बाबा भणिनो देवाक दिता व पेल्याक दिता तें देवाक पावता. आनी हाका लागून आमी जेन्ना दिता व दुसऱ्यांच्या गरजांनी वांटो घेता तेन्ना आमी जेजूकूच करता. एके भाशेन दुसऱ्याची आमी सेवा करता. आनी हाका लागून आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता, कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. देव आमच्या रिणांत रावना. एके वाटेन आमी दिलें जाल्यार दुसरे वाटेन दुपेट दीत रावता. पूण हांव कशें दितां ताचेर तें दल्लोलें आसा. बाबा भणिनो आयच्या पयल्या वाचपांत परत गेलें जाल्यार आमकां देवान दिलां तें ओळखून घेवंक आदार मेळटा. आनी थंयसर अशीं उतरां आसात, तुमकां सगळीं देणीं उपट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां सगळीं देणीं उपट दिवंक देवाक तांक आसा. बाबा भणिनो आमकां विचारची गरज, हांव गरजे वतांक दितां तेन्ना कसल्या मनान दिता? एक उगडास मनान दवरुया. हांव गरजे वतांक दितां तेन्ना जेजूक दितां. कित्याक मातेवाच्या शिव वर्तमान 25:24 40 अशें सांगता, जेन्ना तुमी हे म्हज्या धाकटुल्यांतल्या भावांतल्या एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. वॉट एवर यू डू टू द लिस्ट ऑफ माय ब्रदरन यू डू अन टू मी. आनी हाका लागून बाबा भणिनो देवान दिल्लें हांव उदार काळजान अपुरबायेन दितां तेन्ना कोणूय तो जावं तोंड पळयनासतना हांव जेजूक करतां वो जेजूक दिता. ह्या पेल्यांत हांव जेजूक पळयतां. बाबा भणिनो आमी आमच्या जिवितांत भितर सरची गरज. कोणाक आमी दिवचें? कोणाक आमी दिवचें? पयली वस्त जावन आसा पवित्र सभे खातीर दिवचें. बाबा भणिनो देवाक पयशांची दानाची गरज ना, पूण जेजून घडलेली पवित्र सभा फुडें वचूंक आमच्या आदाराची, आमच्या तेंकाची, आमच्या सहकाराची गरज. देव मनशां वरवीं ही पवित्र सभा फुडें व्हरता. मनशांच्या आदारान, म्हज्या तुमच्या आदारान आपलें काम देवाच्या राज संवसारांत बांदचें फुडें व्हरता. आनी हाका लागून देव हे वेळार एक घडये म्हज्या तुमच्या कुटुंबाच्या उदारपणाचेर पाती येता. उदारपण म्हणटा तेन्ना बाबा भणिनो म्हज्या तुज्या कुटुंबांतलीं भुरगीं. बाबा भणिनो आज आमचें कुटुंब अशीर मनाचें जाल्यात. आवय बापूय चिंता म्हज्या भुरग्याक पाद्रीपणाक भेटयलो जाल्यार, माद्रीपणाक भेटयलो जाल्यार आपल्याक उणें जातलें म्हूण हें मन सारकें ना. पयलें देवाक, मागीर जगाक. पयलो देव देव दिता. आनी हाका लागून देवा खातीर ताचे पवित्रसभे खातीर आमी आमच्या भुरग्यांक भेटोवंक, यादीक जावंक, पाद्री माद्री जावंक राजी जावची गरज. आनी तें उदारपणाचेर
देव उपोट बेसवान घालता। बाबा भुणीनो सांगला हांवें, देव आमच्या रिणांत रावना, पूण तुझ्या कुटुंबाच्या भुरग्या वरवीं, तुवें भेटयलेल्या भुरग्या वरवीं देवाच्या राज फुडें वेता। आनी तुजोच कुटुंब आनी हो संवसार ही पवित्र सभा उपोट बेसवांनी भरता। आनी हाका लागून आमच्या मनांत गोट उगडास धरुया। पयलो देव देवा खातीर ताचे भविश्यवे खातीर आमी भेटोवंक तयार जावया। दुसरे सुवातेर बाबा भुणीनो पवित्र पुस्तक सांगता, गोरजेक सांपडले ताय तांचे गोरजो पाडूंक दियात अशें म्हणटा तेन्ना बाबा भुणीनो इजायस प्रवादाच्या पुस्तकांत पयल्या वेस्वरान 17 वळींत आमकां अशें मेळटा, प्रोटेक्ट द ऑप्रेस्ड द ऑर्फन्स एंड द विडोज, प्रोटेक्ट द ऑप्रेस्ड द ऑर्फन्स एंड द विडोज। स्ट्रेंजर्स आमी म्हणटा जायते पावटी वो जुल्मांक सांपडलो आसा ताका पाव, ताचे थंय देवाचें आसणें पडे ताका दी। अनाथ भुरगीं ऑर्फन्स तांकां मांय पांय सोलाशी रावना, मांय पांय तांकां ना, तांकां तांच्या आदाराक पाव। आनीक जांचो घरकार सोंपला त्यो बायलो आसात तांकां तेंको दी आदार दी। बाबा भणीनो आमी अशें करता तेन्ना आमच्या मनांत हाडूंक जाय, घडये हांव दितां नांव मेळूंक, घडये हांव दितां म्हाका ताणें परत दिवंक जाय, देखून हें मन पवित्र पुस्तकाचें न्हय, हें मन तुजें मन। आनी हाका लागून लुकाच्या शिव वर्तमानांत 14:12-14 नदर मारली जाल्यार जेजू अशें सांगता, तूं दनपारचें वो रातचें जेवण दिताय तेन्ना तुज्या इश्टांक वो बाबांक वो सोयऱ्यांक वो ग्रेस शेजाऱ्यांक आपय नाका, कित्याक घडये ते तुका परत आपणागेर आपयतीत आनी तुजो उपकार बाद करतीत। पूण तूं जेवण दिताय तेन्ना दुबळ्यांक कोड्यांक तोंट्यांक आनी कुड्ड्यांक आपय, तांच्यान तुजो उपकार बाद करूंक जायना म्हणटोच तूं भागी जातलोय। पूण गुन्यस्त पुनर्जिवन जातलें तेन्ना तुजी तुका मजुरी मेळटली। बाबा भणीनो हांव तर म्हज्या गोच्यांक इश्टांक शेजाऱ्यांक म्हाका बरें करतल्यांक म्हाका परत दिवंक तांक आसलेल्यांक जेवणाक आपयता जाल्यार म्हाका मजुरी ना। जरी तर हांव जेवण करतां तेन्ना कोण दुबळीं आसात, कोडी आसात, तोंटी आसात, कुड्डी आसात, जांच्यान तुजो उपकार बाद करूंक जायना तांकां आपयता आनी तांकां वाडटा जेवण खाण, तेन्ना तुका मजुरी आसा। बाबा भणीनो चिंतुया आमच्या मनान नियाळुया, आमी दान दितां तें कसल्या मनान दितां। बाबा भणीनो मोग उदारपण तुयेंसर आसूंक जाय, हांव तो दितां आस धरून काळजांत परत मेळपाक ह्या दानांक इनाम ना, ह्या दानांक फळ ना। देखून बाबा भणीनो आमी दुसरे सुवातेर कोण नाशिल्ल्या ताय गोरजे वता खरें गोरजेक सांपडला तांचे ताय बायबल सांगता ते भाशेन, प्रोटेक्ट द ऑप्रेस्ड द ऑर्फन्स एंड द विडोज। हाचे ताय दुबळ्यांतल्या दुबळ्यां थंय आमी दयाळ जावया, उदार जावया, आपुरबायेन आज सोडून दिवया, तेन्ना देव बेसांव घालता। आनी शेवटी बाबा भणीनो सृश्टी ही आमची नेचर आसा, तिचे थंय उदार जावया। आज काल बाबा भणीनो उदरगतच्या नांवान ही आमची नेचर आसा तिचे निसणटण करतात। आनी हाका लागून आज संवसारांत कितें कितें जाता
The balance is broken. The balance aslo nicherant to modun udayla katrun zana dongor poisha chashek munja chas kenna puri zaina. Anakalagun baba bunino ami vavrung sai amchi nature sambalung nature atai udarpon dakunk sangtalong udor goti chanavan in the name of development kite kurtat कसले कायदे काडटात आनी आपल्याक जाय ते भाशेन निसंटन करतात नेचराचे. बाबा भणीनो आमी ह्या आधुनीक वर्सांनी पळयलां द नेचर इज रिवोल्टिंग, नेचर इज ब्लिडींग. आमच्या वायटाक लागून घोडे आमचे फुडारी आमी नेमून दवरल्यात तांचे आशेक लागून. बाबा भणीनो ही श्रिश्टी, ही नेचर देवान घडल्या, मनशांनी घडूंक ना. जेन्ना ही नेचर वो एनवायरमेंट इबाड कोत्ता तेन्ना देवाचेर आड वेता. आनीक आकाश लागून आमी चिंची गरज. हांवें संवसारांत बरे भाशेन जिवंक हांवें ही नेचर सांबाळूंक जाय, ही श्रिश्टी सांबाळूंक जाय, हे स्वयंभ सांबाळूंक जाय. नाजाल्यार आमीच आमचो फोंड उस्पितांव. बाबा भणीनो आज उदार मनाची, उदार काळजाची आमी जावंक निहाळटांव तेन्ना पयले सुवातेर आमचें उदारपण पवित्र सभेताय दाखोवया. बाबा भणीनो अदीक करून आमच्या कुटुंबांतलें उदारपण हांगासर गरजेचें. आमच्या कुटुंबांतलीं भुरगीं पाद्री माद्री जावंक आमी आवय बापूय उदारपणान मोगान आपुरबायेन तांकां धाडूया. दुसरे सुवातेर गोरजेवंतांक आमचें काळीज मन उक्तें करुया. बाबा भणीनो गोरजेवंत म्हणटात तेन्ना जीं आस्तिकां आसात तीं न्हय, जांच्यांनी म्हाका परत दिवंक जाता तीं न्हय, जांच्यांनी तुजो उपकार परत बाद करूंक जायना तांकां तूं पाव. आनी तिसरे सुवातेर हे श्रिश्टीक सांबाळ, तिचे थंय उदार जा. दया करता आनी उश्णे दिता तो मनीस भागी. आमेन. उबे रावया. भावार्थान बरोवन थोडी आमची मागणी ह्या वेळार करुया. दर मागण्या उपरांत आमी जवाब करतले. हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगळी म्हणुया, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले आपवणे देवाच्या उदारपणान फावो सारले उत्तम देणे म्हूण ओळखून घेवूं आनीक आपल्या हातान असलोले पोरचे थंय उदार जावूं आनीक तांची बरे तरेन सेवा करूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या आनीक भारताच्या सरकारान ह्या कोरोना व्हायरस पिडे समुयार आपले पोरचेचें बरेपण चिंतून आनीक सगळे तरेन पोरचेचे भलायके पासत काळजी घेवंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या दोर कुटुंबाच्या वांगड्यान आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्यां थंय उदार जावं एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आयती जावं बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. दांडो मळो आनी पिसोळे रावतल्या वांगड्याच्या दोंद्यार आनी कुटुंब्याचेर आनीक आमचेर देवान आपलें उदारपणान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनीक सगळ्यांक भलायकी दिवन कोरोना व्हायरस मेकळी दवरूंक
बापाचो आदार आमकां मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका। ओगीच रावून आमची मागणी करुया। आमचे फिरगुजेंतले वांगडी जे परदेसांत आसात, जावं थारवार जावं जमनीर, तांकां सगळ्यांक घराकान सांबाळ म्हूण मागुया। जां कांय पिडा कोरोना व्हायरस जाल्ली आसा तांकां बरी कर म्हूण मागुया। सर्गीच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी आयकून घे। आमी दुसऱ्यां थांय उदार जावंक आनी उदारपणां तुवें आमकां दिल्लें ओळखून घेवन तुकाय दिनवाशी जावंक आमकां तो शिकय। क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन। म्हज्या बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। आपले मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाके सर्वेस्पोर मानून घेवंक उबी रावया। प्रितीच्या बापा तुज्या पुतान दल्लोली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेन्स जमनींत ओंपलेल्या गोवाच्या कोण्यावरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोग साक्षाच्या मरणा वरवीं मोहिमे वंच जालो आनी पवित्र सभेक सुभापीक दिवंक पावलो। ह्याच मनान आमी संवसाराचे सरवणे पासत आमचें जिवीत हातांत तुका भेटोवन दिता। जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन। सर्वेश्वर तुमचेय सोवें आसूंक, तुमची सोवें आसूं। आमची काळजां उबारुया। सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया। सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळयान सोर थांय आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। भाग्यवंत लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली। हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांच्या अस्कतायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन पर चळयताय। देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वी निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 दोळबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सोर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गीं तुका जय जय।
सर्वेश्वराचे नवीयता ताका सोय उन सोर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या आशिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोरारचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळचां तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात विरामया गावून भावार्थाचो घूट परगटुया बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सळवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबाक फिलिप नेरे आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वी मोगांत वाडय पुनर्शिवणपणाचो बरो वासो दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळयवंक फावो कर आमा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दोरूम दुता सांज जुजे वाज आनी सोर खाडी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याचेसु वरवी त्याचेसु संगता त्याचेसु ताई पवित्र आत्म्याच्या एक पणान सर्पदवेदार बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. आमच्या सरवणराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें मागणें बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां, तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां थाळणेंत पुणो दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतलीं आयच्या दिसाक आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूंक. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकली कोर. देवाचे शळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकली कोर. देवाचे शळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शैलीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितलें आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमिया कारकां दिवया. इमिसाचे भेटे खातीर सगळें ताणें आमकां दिलां ताचे खातीर, आमच्याच जिविता खातीर, आमच्याच कुटुंबा खातीर, आमच्या वावर धंद्या खातीर, आमचे भलायके खातीर. ह्या सुमियाक आमच्या निकास कोमुनियमाच्या सक्रमेंता वरवीं शेवंक जायना. उत्मीक पाटीन शेवंक आमी तयारी करुया आनी बाराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या उत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें धारण कर, क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान कळवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करात. तूं भरव्या जेसू चितान म्हाकाय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सरूं कधीच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय,
तुझी सोशियों तुम आका फरमाए भक्ता संगति तुका वाकांक्षा आमेन। Prarthniya. Jezuchan amcha mogal papa, ami getilya priti mogacha jevana varvi, bagyond loresacha kalzavari, amchi kalza, amcha durbol bhava bhinicha koshtang, analu podryanku bod, antacha gorsang pavunk, amcha atpai sursirit kor, gorib anche, आनी अनीत भोगतेल्यांचे होक राखूंक आमकां जागृत कर आनी अवकांक पासत कोश्ट मरोन लेगून ससूंक आमकां तयार कर आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक तुमचे सोवे आसूंक। सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन। वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बोडुकार दिमी घालुया आसुमता सायबिणीक मागणे कुडी आत्म्या सोयत स्वर्गार उबारून वेलेले माये आमचे फिरगोजेचे आस्कारिनी व्हड व्हड वस्तू देवान तुजे सवें घडून हाडल्यो आनी दुतां दोलबारा वयर ताणेंच तुका सोर्गीच्या वैभवाक उबारून वेली आनी सोर्गार संवसाराची राणी तुका केली मोगाचे माये तुजे एकल्यास पुताक आमचे सोळवणे खातीर तुवें ओपोवन दिलोय आनी आख्या मनशा कुळाक तारण मेळ्ळोलें पळोवन आवय कशी तुजें काळी संतोसलें मोगाळ माये आमचे फिरगुजेचो सांबाळ कर फिरगुजेंत रावतल्यांक पोरदेसांत वो तारवार वावुरतल्यांक तूं राख आनी तूं पाव ओगेपणान हे वेळार आमच्यो गरजो आनी मागणी करुया आमी मागलां तें आमच्या बोऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर भोव पवीत संस्कारांत रावतल्याचे माये तूं समेस्तांचो आलाशिरो तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां भर बापाची कुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शेगी तुजे वांगडा सोर्गीच्या सुखाक आमकां पावय आमेन। आमचें फाल्यां ओ नव्यान आमी भेटयतल्या फाब्रिका वाडो आनी प्रायस रावतल्या वांगड्यां खातीर आसुंता साईबिणी
গোটাই দিকে মাই আমরা তুষাদিন সবার সোনা